हाजेर कोणेच राजकारण करचें न्ही, कित्याक आमी बी पयलीं सांगिल्लें आसा खंय कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार आमी इमिडिएटली थंय वचून इन्स्पेक्शन करून तो इश्यू सॉल्व करतले म्हणून. जेन्ना मार्केट आपूण नवो बांदता तेन्ना एक सिस्टम करून बांदता. आमकांय दिसतालें की भायर खोळयो बिळयो आसच्यो न्ही, तेन्ना कन्सिल्ड सगळें आसचें म्हणून. तशें आमी कन्सिल्ड सगळे पायप्स बीप सगळे घालून चकचकीत म्हणजे लोकांक पसून दिसपाक पसून बरें दिसचें अशें केल्लें. पूण आतां आमकां ह्या फाटल्या 15 दिसांनी तांकां प्रॉब्लेम जालो की जी नुस्त्याची खवळां आसता नाजाल्यार ते कितें आसता ती हातूंत पायपान अटकताली आनी फुडें ती खंय तरी सगळ्याक ब्लॉकेज जावपाक लागली. सो प्रत्येक दीस मोडप शक्य नाशिल्लें. सो 15 दीस आमचो एक इंजिनियर आयिल्लो, ताणें टेस्ट हें करून पळयलें पूण तें जालें ना. आज आमी सगळे सुडाचे ऑफिशियल्स म्युन्सिपालिटी सगळे आयिल्ले आनी आमी अशें डिसिजन घेतलां की आतां तें सगळें ओपन ड्रेन सिस्टम आमी करप म्हणून. म्हणजे नुस्त्याचें उदक पडलें तें पायपानसून डायरेक्ट देंवतलें आनी खळयेनसून चेंबरान वतलें आनी भायले भायर वतलें. सो पायपान खंय ब्लॉक जावपाचें आनी हें जावपाचें हें वता. हाका टिथींग प्रॉब्लेम्स म्हणटात. खंयचोय बरो व्हडलें कितेंय करता तुमी तेन्ना एक 2-4 म्हयने पयलीं तुका खंय तरी त्रास जाता, वयर सकयल त्रास जाता. ते हे त्रास आसात आनी जेन्ना आमच्या नजरेक हाडून दिले म्हणजे हांवें कालूच केलें. म्हणजे जेन्ना तांणी म्हाका सांगलां असो प्रॉब्लेम जाल्यार तेन्नाच आमी सुडाच्या ऑफिशियल्सांनी सांगिल्लें. पूण तांचे प्रायर कमिटमेंट खंय आशिल्ल्या कारणान तांणी सांगलें आज येता म्हणून. हांवें कालूच सांगिल्लें आज इन्स्पेक्शन आसा आनी आमी हे सगळें कितें तो मार्केटाचो प्रॉब्लेम आसा तो 15 दिसां भितर आमी सुटावो करतात. फाल्यां सकाळीं आमचो कॉन्ट्रॅक्टर येवन ती ओपन ड्रेन सिस्टम मारपाक स्टार्ट करतलो. थोडे इनकन्विनियन्स तांकां जायत कित्याक सगळेच आतां सगळेच जे गाले आसा ते सगळ्या गाल्यांक कडेन आमकां ओपन सिस्टम करची पडटली. पूण हें केल्ल्यान एक जातलें की उदक खंय तरी उरपाना, म्हणजे बॅक फ्लो जावपाना, उदक खंय तरी सुरळीत वचून म्हणजे म्हाका दिसता मार्केट क्लीन जातलो. हाजेर कोणेच राजकारण करचें न्ही, कित्याक आमी बी पयलीं सांगिल्लें आसा खंय कितें प्रॉब्लेम जाता जाल्यार आमी इमिडिएटली थंय वचून इन्स्पेक्शन करून तो इश्यू सॉल्व करतले म्हणून. सो आज ते आमी आयिल्ले अशें सगळे म्युन्सिपालिटीचे ऑफिशियल बी सगळ्यांनी निर्णय घेतला आनी फालच्यान तें काम स्टार्ट जातलें. सो म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट 15 दीस आमकां परत एकदां मार्केटान ब्लॉकेजीस ह्यो आसच्यो ना अशें आमी गृहीत धरतात. कित्याक ही सिस्टम आमी आतां वापरून पळयता. म्हणजे पयलीं कशी आशिल्ली खळयांची तीच सिस्टम आमी वापरपाचो प्रयत्न करता. सो नुस्तेकारांकूय हांव आश्वस्त करता की जाता तितले बेगीन म्हणजे हें काम कंप्लीट करपाचें आमी प्रयत्न करता. म्हणजे फालच्यान सुरू जातले पूण ते 8 दीस लागतले 10 दीस लागतले कळना. सो ह्या 15 दिसां भितर आमी ते टोटल मार्केट परत दुसरीच सिस्टम करून ब्लॉकेजीस खंय जायना इतले पळयता. फक्त ड्रेनेजीचोच प्रॉब्लेम आशिल्लो आनी कसलोच प्रॉब्लेम ना मार्केटान. आनी तुमी पळोवपाक गेल्यार आनी कसलो प्रॉब्लेम ना. फक्त ड्रेनेज मेन जी आसा ताजो प्रॉब्लेम आसा तो आमी सुटावो करता.